प्रोग्रेस 3 दिसा भितर जिमान आमकां फोन मान मसियाना फोन मान प्रोग्राम दिका भितर. My favorite is beeswax, so I melted this and I got this on artikamart.com on the website. See, give them to pass. Candle is made of, there are 3 types of waxes. You have a choice. This is the beeswax. This is what I have melted in the. You can melt beeswax. There are 3 types of waxes which are available in the market. One is beeswax, soya wax, and third is paraffin wax. So which गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान त्यांनी हो प्रोग्राम घडून हाडला आनी आमचो MLA आमचो बांसन बॉस आज हिंगा चीफ गेस्ट आहा. कांय कारणां लागून तो पावलो ना, सो ताणें मातसो हांव आहा हिंगा. आमचे ZP ताणें ऑर्गनायज केला मेर्सेनान आनी आमचे नॅली त्यांनी हो लायन्स क्लब ऑफ माजोर्डा कन्सावली वेलसांव हेंचे हेणेन तो घडून हाडला आनी तेणी ते आज दाखयलें जाल्यार फ्री सोप एंड कॅन्डल मेकिंग कोर्सीस न्हू 19-20 2 दीस दवरले आनी हांव आज पळयतालो आनी तूं वेलसांचो पांचूय आहा आनी तेणी न्हू हो इतले लोक हांव न्हू चोयन न्हू सरप्रायज जालो. म्हणजे दे आर वेरी मच इंट्रस्टेड आनी हांव न्हू ताका काळजांतल्यान शाबासकी दिता. हे बायलांक तेमी कितें तरी करपाक न्हू एक शक्ती दाखयल्या मुखार वचपाक. हांव मेर्सेनाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हांव सदां म्हणटा आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी डबल इंजीन आहा म्हूण. एक आमचो MLA बाबा अंतोलवास बरो काम करता, बरें लोकांक पावता. तेच भाशेन मेर्सेन आपल्याच्यो फायलो घेवन पर्सनली ऑफिसांत वयता हांवें पळयलां आनी ताणें जायते डेव्हलपमेंट केलां आनी हांवें लोकांक कडेन हांव मागता ताका ताचो दुसरोय टर्म ताका लोकांक हाडपाक आनी उलोवलीं कामां तेजी सपनां जी आनीकूय आहाय ती पूर्ण करपाक ताका आनीकूय एक टर्म दिला म्हणून हांव मागता. तेच भाशेन हांव म्हणटा आमची आयर्न लेडी बाय नॅली आज एज ए सोशल तेजे सांगून म्हज्यान काबार करपाक जाय. तेणें जायतें काम केलां आनी तेगे समाजान दिश्टी पडटा, सो तेंय आज तेंचे बराबरी आहा. तेच भाशेन आमचो डायरेक्टर लायन्स क्लब तेय ऑपरेट जाताय आमकां आनी आमचो वेलसांचो पंच बबजी ताका हांव सांगता की तुमकां लोक निवडून हाडटा काम करपाक न्हू बेश्टे बसपाक आनी तुमची कामां व्हरून तुमी MLA कडेन तशें ZP कडेन दिल जाल्यार न्हू लोकांक फेसिलिटी मेळटा. आनी हांव मिडियाकूय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी आमचे वेलसांचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जायते कवरेज हाडटाय आनी दाखयताय की वेलसांव डेव्हलपमेंट जायत आहा देव बरें. आज हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आमचे ZP मेंबर बाय मेर्सेना वास. जेन्ना आमगे वॉर्डांत सेल्फ वेलफेअर ग्रूप ओपन केल्ले तेन्ना हांवें तेमकां सांगिल्लें सेल्फ वेलफेअर ग्रूप ओपन केल्लें म्हणून जायना, तुमी कितें मुखार सरोन भायलो तुमी कितें करचें म्हूण. तेन्ना हांवें म्हणूंक लागली कितें आमचे कडेन कितें प्रोग्राम कितें आहाय जाल्यार आमी सांगाय. मागीर ZP मेंबर आमचे मेर्सेना वाजाक मेळ्ळो आनी विचारलें बायलांक लागून कितें करपाक कितें दिवपाक कितें आहाय. मागीर ते म्हणलें आमचे बाय नॅली मॅडमाक तेको आमकां कॉर्डिनेट करून आमचे गोवा पंचायत महिला शक्ती हें कडेन एक बायलांक सोप मेकिंग आनी कॅन्डल मेकिंग करपाक एक प्रोग्राम आहा. हांवें म्हणलें आमगे करया. तें दोगांय कॉर्डिनेट करून आमकां मुगेल्या वॉर्डान ह्यो आज प्रोग्राम करपाक आज आनी फाल्यां 2 दिसांचो प्रोग्राम दवरला. हांव काळजांतल्यान दोगांय आमचे ZP मेंबराक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक म्हज्या वॉर्डान तेणें आयज जायत कितें हांव प्रपोजल करून गेलोलें तेणें आज तितून तेणें कांय पेंडींग दवरलो ना. सगळी फुलफील केलो हांवें आनी ताका हांव देवा जायती बोलाक मागता. तेजे गोरकाराकूय आज येवपा आसलेलो आमचो MLA बाबातून वाज कांय कारणाक लागून पावलो ना. आनी तशेंच कांय नॅलीक आज सोशल फिल्डान सदांच आसता आनी हो आमचो प्रोग्राम करपाक आयज जायतो तेजो आतां तेजे लायन्स क्लब ऑफ माजोर्डा कलांतल्यान कांसावली तेंचे एंटायर टिमीक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयजची लोकांक सगळे हाजे पार्टिसिपेट जाले तांकांय
कित्याक न्हू जायते आमी प्रोग्राम कोताय केन्ना लोक येयना पूण आयज बरी उमेद दिसतली आनी हांवूय मुखारूय मागतलो हांव MLA कडच्यान उलयतलो आमचो कार्य बोर्डाचो मेंबरूय आहा तेमचेय कडच्यान कितें फेसिलिटी आहा जाल्यार हांव हेजे मुखारूय नेक्स्ट मंथ देखून हांव दुसरोय डो मॅट मेकींग आनी बॅग्स मेकींग तोय तेमको कडच्यान खादी कडच्यान कितें जाता जाल्यार हांव तोय तेमकां प्रोग्राम करून प्रोग्राम एरेंज करतलो आनी तुमकांय मिडिया काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा लोकांचे उरल्यार तुमी पावताय आनी आमचे कितें बारीकसो वावर लोकांक नदरी हाडटाय म्हूण काळजांतल्यान देव बरें करूं थँक्यू जेन्ना म्हाका बाय मसियानान फोन मारला की जिमी प्रोग्राम आपणागे वाड्यांक करून सोदीत म्हूण हांव एकदम खुशी जाला कित्याक बाब जिम जायतो प्रोग्राम वीथ इन कोलॅबोरेशन वीथ लायन्स क्लब हेंच हॉलाक कोता आनी हे हॉल तेजी वाड्या आहा आनी असलो एक्टीव पंच सगळ्या कडेन जावचें कित्याक हांवें जेन्ना सोप आनी कॅन्डल मेकींग कोर्स तेमी म्हाका सांगिल्लें हांवें टिचर दिला फ्रॉम माजोर्डा हांवें चिंतून ना इतू भायर जातली आनी आय गीव द फूल क्रेडीट टू जिम एंड मसियाना आमचे ZB मेंबर आसा एंड शी इज अ एक्टीव एक्झिक्युटीव मेंबर ऑफ महिला शक्ती अभियान आनी 7 दिसां भितर जेन्ना हो प्रोग्राम तेणें घडून हाडला इतली बायलांचोय हांव एकदम खुशाल आनी विमन एम्पावरमेंट इकॉनॉमीक एम्पावरमेंट ऑफ विमन हें आमचें मेन हेतू जावन आसा जायती आमी प्रोग्राम्स कोताय शी डीड स्नॅक मेकींग मसला मेकींग कॅन्डल मेकींग जायत कडेन आनी नेक्स्ट तेगे कोर्सान बोगमालो करपाक सांगता ते म्हाका सो दीस people when they are not working, these ladies, they can do these things and have economic empowerment. So many supermarkets in Astai. So I really thank Masiana. I thank our social worker, Rokozin, for coming here. Amcho MLA Yopa Madonna Anton Vaz. He's a very simple, humble person. Talks less, works more. Oslo, Amdar. आमकां कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें आदार जाय जाल्यार तो स्वताच आसा एंड थ्रू महिला शक्ती अभियान आमचो पंचायत मिनिस्टरान हे फाटी एक्स्ट्रा फंड दिल म्हूण आमकां खुबशे प्रोग्राम ऑल ओवर गोवा नॉर्थ टू साउथ थ्रू आर ZP मेंबर्स थ्रू द ब्लॉक कमिटीज आमी करीत रावताय एंड आय very happy today that Masiana organized this candle making and soap making course, which is very much a very good response. So thank you Jimmy for this and thank you Masiana. पंचायत महिला शक्ती अभियानाच्या आदाराचेर आम्ही आयज हो प्रोग्राम घडून हाडला ते स्पेशल लायन्स क्लब्साचे आदार घेतला आनी हो सोप मेकींग आनी कॅन्डल मेकींग फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोग्राम केल्लो आसा कोर्स आनी हांव चड खुशाल आयज जायती बायलो हे पार्टिसिपेट जाली आनी आयज ती हे ट्रेनींग घेवपाक येयली हांव मागता तेंकडे तेंच्यांनी हे ट्रेनींग घेवन तेणी ते आपली ओन घरा कडेन करचें आनी आपूण कोणाचेर डिपेंड रावना इंडिपेंडंट जावची आनी जे बारीक बारीक काम स्टार्ट करून तेंच्यांनी मागीर ते मुखार व्हरचें ते करून घरा करून तेंच्यांनी ते सेलाक दवरचें म्हाका जाय सगळ्यो बायलो आमच्यो इंडिपेंडंट जाल्ल्यो हांव मागता तेंच्यांनी सगळ्यांनी हेंचे बरो फायदो घेवचो आनी ते भाशेन हे प्रोग्रामूच न्हू म्हाजे जायतीं कामांच आसाय ZP लेवलाचेर भरपूर कामां गेलो हांवें करून ती हांव करतलें आनी म्हाजें कितें टर्न काबार जावसर टर्म काबार जावसर जी कितें म्हजी कामां आहा तें 100% हांव करतलें आनी म्हाका जाय म्हजी सगळीं कामां जाल्लीं आनी हांव So today we have organized this candle making and soap making workshop over here in the Lions Club of Majorda Console in Velsa, and this is done in association with Goa Mahila Mandal. It is a very good activity which provides empowerment for the women of our villages. They can themselves make their own soaps. Nowadays there are so many different chemicals that go into soaps. These home-based soaps are a lot more healthier and they can choose their own ingredients in that. The candles are also helpful for them to then, if they can distribute it amongst their community and earn some money by the side. So that is what our plan was with this event today. Our guest of honor is Mr. Rokozin, who is one of the well-known social workers here, and ZP member Marcena Vaz, who is quite active in providing support to the women community of our villages. And we have Nelly and Jim, who have made this program possible today. Jim is the Punch member of Velsa area,
and he supports Lions Club social activities in this area quite a lot.